की जाते जाता झक मारे केस्तो बिपाना घोटाय दी रचनार बापा थँक्यू व्हेरी मच सांतातून तुका हांव काळजांतल्या मानता तेका लागून हांव सत्य उलयतां सत उलोवपाक भिरांतना मोगा गोंयकार भाव भयणां आतां हांव कितें उलयता तें सत उलयतां आनी एंट्यांनी राग येवं ना एंट्यांनी बायले राग येवं तें हांव नेणा हांव नांव घेता म्हूण पूण काळजां पळय कितें आहा तें म्हाका रातीको न्हीद पडपा ना म्हूण सत उलयता आनी सांगोच्या आदीं एंट्यांनी चिंगू म्हणटाय तो लंडना तो आनी तेगे बायली गुन्या बक्षण मागता तुमगड राग येतलो तुम म्हटलें आपणा नांव कित्याक गेलें मोकोडे सत उलयनासतना रावोंक जायना नांव घेनासतना नाल्यार म्हाका न्हीद पडपा ना एंट्यांनी म्हणटाय तो एक एसो भुरगो सदां सत उलोवपी फोट केन्ना उलयना तो आनी तेज वरीकूय हांवूय तुम सांगिलां सांतांतोनी मांदू लागला आनी सांतांतोनीचेर विस्वास दवरला आनी तो सांतांतोनीचेर सारको विस्वास दवर आनी तो सांतांतोनी सारको भियेता हे ससरां कोणा बी ना तो पूण सांतांतोनी सारको भियेता आनी सांतांतोनी नांव घेवन हांव एंट्यांनी आनी एंट्यांनी बायलेची हो व्हिडियो कोता चिंगू आनी चिंगूगे बायलेची आनी तुमी 100 पावटी हो व्हिडियो पळोवया हांव कोणा खबर सांगत ती फाटल्या दिसांनू केदोन तें सांगना फाटल्या दिसांनू आनी तेज्या पयलीं देखून एंट्यांनी कोणूय गोंयसां तियात्रीस येताय तांकां आदार करपाक सदांकाल एंट्यांनी पयलो आसता पयलो आनी फ्रांसीस दे तुयेंगे पासून तियात्र लंडन शारां एंट्यांनी कार्डोजोकू लागून जाला जाय जावन तेगे तियात्र आडापा भोंवताले बॅकिंग डॉग भोगताले ताका तियात्र करून दिवपाना ताणें आज्जीची येसू कांतर काडली तेसू कांतर काडली पूण एंट्यांनी चिंगू म्हणटाय तेका लागून लंडन शारां वराक न्हय गेराक न्हय वराक मेल्या म्हणटाय तो तियात्र एंट्यांनी लागून जाला आनी जाय ते मोकोडे ताका कितू सेक्युरिटी कितें हें आसलें तें सगळें मोकडेय फोटू आहाय पूण तें हांव हें कोना इतू विस्वास एंट्यांनीचेर दवरता एंट्यानीन गोंया आसा एकलें तियात्रीस लंडन शारां हांवें कांतार म्हणलो तें भाड्याचें लिरिक्स म्हूण कांतार म्हणलें लंडन आयकलें कोलूक पळय हा तेजें कांतार केलो तेणें एंट्यानीगे ते बायले हाडली रातीची चिंगूगे ते बायले तियात्रिसा हाडलें आनी दवरलें प्लीज आमकां रूम ना आमी भाड्यान रावता आमी शेरिंगां रावता आमकां रूम ना म्हूण आनी ते जाण आसले एंट्यानी गेलो एक रूम आहा थिंगा एंट्यानीको रिक्वेस्ट करून तेणें एंट्यानीगे ते तियात्रिसा दवरली आनी एंट्यानीगे बायलूय आहा बायल जाणा जालें कितें दुसरे दिसा त्या तियात्रिसा तेणी आपणागे बोळसांत पयशे म्हूण शॉपिंग बी कोन्न दिलें कारण गोंयकार ती कोत्ताय तेशें जायत जां आहाय तिंगा तेणी तेगे बायलेन शॉपिंग कोन्न दिलें आनी मागीर तें गेलें आतां बॅकिंग डॉग पळय आसलीं तेणी नांव पेडा केलें एंट्यानी तेगे बायलेको घोट आहा तेका घेवन अशें कोता तशें तुमी हाय तुमगे घरा कोडे आनी तेगे बायल आनी एंट्यानी घरांतू हाय तुम दोळ्यान कांय चोयलो ना तेजें नांव अशें करून गाणी केली आनी लंडन आनी एकले बॅकिंग डॉग बिलमाकोड पळय हाय बिलमाकोड तेणी ते बायले गेले गोंया गोवा सांगिल्लें पावोत्री गोवा सांगिल्लें तिगे बायले घेवन एंट्यानी हा अशें केलें तशें केलें म्हूण कारण त्या मनशा पळय कॉल केलो तो म्हणू लागलो तेगेलें आपणा कितें कळ्ळ म्हूण पूण एंट्यानी ताका कांतर बी बरोवन दितालो ताणें जायती तियात्रां कांतर म्हळें एंट्यानी कुसताय त्या डायरेक्टर न्ही एंट्यानी कांतर दितालें एंट्यानी गेली कांतर तें जायतीं कांतर तियात्रां म्हळें आनी एक कांतार युट्यूबार अजून आहा आनी बड्डेयाचीं कांतर म्हळें म्हाका किडो केली म्हजी तकली चलना जाली जेन्ना तेगे घोवान म्हाका सांगिल्लें त्या दोणा गोंया हांवें फोन केलो त्या दोणा एंट्यानी आपणे बायली घेवन अशें तें सांगताय
म्हाका राग गेलो हांवें काळो एंटणी फोन केलो एंटणी बाब अशें जालां तेगे घोव तुजें नांव पेडा करता तेका दुबाव हा म्हण तेगे घोव कायद्यान सारका होरें एंटणीगे रावलो न्ही ती मुगे देखून बायल एंटणीगे रावले हांव देखून दुबाव खावपाचो दुसऱ्यान कोणें सांगिल्लें जाल्यार कित्याक हांव हिंगा आहा हांव देखून म्हणपाचो म्हगे बायले वयले एंटणी रावला तेशी तेणें दोळ्यान कांय एक मोन घुसपायलें एंटणीक विचारलें एंटणी बावडो 2 दीस देखून सारको बेजार जालो आनी एक सायडी तेगे बाबडे गेली उनी भायर पडी गोंया तेगे एक सायडी उनी भायर पडी आनी तो बाबडो सारको एक सायडी ते उनी बागे बायल कोण हें जालें तेगेली टेंशनाचे आसलो आनी त्याच टायमार म्हाका खबर ना तेगे बाबडे उनी हें जालें म्हणून भायर पडी म्हणून त्या टायमार हांवें सांगिल्लें एक सायडी तें टेंशन आनी एक सायडी मुगे टेंशन तेका बाबडे सारकें हें जालें पूण हांव कितें उलयता तें स्वता उलयलां आनी एंटणी बाबाक सॉरी बी मागील म्हाका खबर ना रे हांवें तुका तेशें केलें तेशें सांगिल्लें म्हणून त्या टायमार हांवें सांगपा न्ही म्हाका खबर ना आनी एंटणी म्हण लावलो जेन्ना तूं कॉल करता तेन्ना आपणा मातशें कॉन्फरन्साचेर उलय त्या मनशाक काल हांवें फोन केलो तो बिजी आसलो आज सकाळीं देंपराव फोन केलो आनी सांगिल्लें चोय म्हळ्यार हांव एंटणी एड कोता तिगे परमिशन जाय म्हाका कारण डायरेक्ट कोणाक मनशां हांव एड कोन्ना उमके भाशेन तेका सांगिल्लें तूं म्हण तेच तोंडांतलें आयक हांव तुका सांगना तेच तोंडांतलें आयक एंटणी काळ फोन केलो एंटणी ना मागीर मॅसेजाचेर तेजे केलो 3-4 मिनटांनी एंटणी ऑनलायन येयलो एंटणी हांवें एड केलो आनी तिकाय एक केलें हांव तो मनीस ते बायले घोव तियात्रिसाचो आनी एंटणी उलोवपा लागले आनी एंटणीगे बायल दोगांय एक एक उडी हांवें फोनाचेर एंटणी म्हळें तो मनीस आहा त्या मनशाक उलयता तुमगेलें कितें तें म्हाकाय कळपा जाय म्हणें त्या मनशान जाय तुका उलयलें तेंगे खबर एकमेकागेली खबर तेणें एंटणी तशें सांगिल्लें आनी ती बायल म्हण खंय ती बायल म्हणटा एंटणीन आपल्याक 3 लाख दिले पूण एंटणीन 3 लाख दिलो न्हय एंटणीन फकत 10,000 दिलोले कारण तें गोंयसा पळय लंडन इला त्या दोना एंटणीन तेगेले पोस्टर करूं लायलोले ते 2,000-3,000 जाले जायत पूण एंटणीन 10,000 तेका थिंगसा हाडपाचे अशें तशें करून दिले 10,000 आपणा खुशीन म्हळ्यार त्या मनशान मागोवंकूय ना हें ते बायलेन मागोवंक न्हय तेणें आपणागे खुशीन दिले बरें पूण ते बायल सांगो तुवें 3 लाख तुवें आपणान दिल्याय म्हूण आपणागे घोवाको माग आनी घोवान 3 लाख दितरी एंटणी ते 3 लाख आपणान दी तेगे बायलेन एंटणीगे बायलेन म्हूण कितें तेका जोरी तर तूं तो हे भाशेन तेगे घोवा सांगिल्लें 3 लाख आपण तेगे बायले दिले जाल्यार तेगे घोव की सजमतलो कित्या लागून तुवें 3 लाख दिले तुजे मदें आनी तेजे मदें कितें तरी आसतलें ही खबर ती उलोवपा लागली एंटणीगे आनी ते बायले मदें कांयच ना कारण तेका रूम नासलो ते बॅकिंग डॉगांक पळय रूम नासलो ते कोलगां कडेन रूम नासलो देखून ती एंटणीगे थिंगा येयल्ली राती कडेन तेका घेवन ते रावले दुसऱ्या तेगे बायलेन शॉपिंग करून दिलें गेलीं इतलें हे हांवें एंटणी सांगिल्लें तर एंटणीन तेका उलोवपा बंद केलें सगळें बंद केलें तेजें तोंड पासून आपणा चोवपा लागलो पूण तुमी हे भाशेन तेजें नांव पेडा कोताय एंटणी आनी एंटणीगे बायली हांव वळखत मरे जितू तुम वळखनाय ते भाशेन तेगे घोवा सांगिल्लें एंटणी भायर म्हळ्यार आनी कोणूची खबर तूं म्हाका सांगिल्लो तूं हांव बिलीव करतलो खरें तिगे आनी तेगे कितें तरी आसता म्हूण पूण एंटणीचे म्हाका विश्वास आमगे रगतान बरोवन दिता एंटणी मनीस कोण तो आतां तियात्रिसांकूय न्ही जाय जाणां न्हय भुरग्यां बस कितू जाणांक कांतर पासून बरोवन दिलें तेणें आपणागे टायम पेडार करून कामार आसता पासून कितू जाणांक कांतर दिलें बरोवन आनी तेजेर बेईमान जाले त्या सीओ द सिद्धोना देखून म्हणटाय पळय सीओ द सिद्धोना तेगे कांतर म्हणटालो एंटणीक बरोवन वतालो भीक मागोन सारको पांय पण प्लीज आपणाक कांतर दी आरजीचे बारचे तेदो म्हळें ती तेगे एंटणीक भीक मागोन आनी लिरिक्स आपणागे गायला आनी एकले बॅकिंग डॉग पळय हा थिंगा तें जात गायल तें कोलग म्हणटाय तें पासून तेका भीक मागतालें पांय पडटालें एकी पाट आपणा तुजी पयली कांतराक घे रे म्हणून आनी एंटणीन तेजे पयली कांतार पासून केला पूण एंटणीन शुटींग करता आसतना मातशें तेका दाखयलां आपूण चड दाखयला तेका मातशें दाखयलें तें कांतार हा थिंगा आनी लास्ट एंटणीचेर बेईमान आपणागे लिरिक्स गाताय असो केन्ना करपा जायना पूण तुमकां लंडन आसलोल्यान सांगोता हांव
हे भाशेन जावपाक जायना. नांव पेडा करूंकूच जायना. दुसरो मनीस मागीर तुमकां तियात्रीस कोण पळयताय न्हू ते कोणू बोगले घेवपाना, कोणू घेवपाना आपणागे हितून. हेचो फोटींग कोण कोनाकाय. आनी एक चयलो हांवें, आनी एक आयकलो हांवें, आयक आं. कोण एक तियात्रीस गोंयकारूय, तियात्रीस बायल ती आपणागेलो क्रॉन न्हू, क्रॉ कितें सांडोल खंय, क्रॉन कितें सांडोल खंय. वो कोणी चोवन वयलो खंय लंडन गेलो थिंगा कोणी बॅगांतूच चोवन वयलो. आतां चोवन वयलो जाल्यार थिंग बरो बोवाळ जालो खंय आनी मागीर थिंगा लंडनचे भुरग्यांक कोणी तो आपणाचे चोरी गायल मू कितुले 3 लाख 4 लाख कितें ते पयशांय कोण तेका दिलो. त्या पयशां तो कोण दिल जायत थंय कांय फोटो दाखयलो ना. गोडे आहलो तो चयलो आसतो केन्नाय. सेम तेसलो आनी कितको केलो आनी लंडना शेट हिंग लंडना कोताय हिंग कुईट कोताय, बारीन कोताय, मस्कट कोताय, दुबय कोताय, गोंया कोताय. लंडना भांगार कोताय, भांगार इकले हाली. आनी कोणू पिसो आपणाचे चोरी देवूंक गायले जाल्यार 4 लाखांचो 3 लाखांचो तो क्रॉन कोण तुका बेश्टो दिवपाक. तुजे केस कोताले कितें कोताले. एक गोवा लुटपा काम ती कळटा का. म्हणजे गोवा इत्यांक पयशे हारी कोतो न्ही. क्रॉन सांडलो ना तो आहाय तेसोय पूण गोवागे पयशे खावपा हे भाशे कोताय. केसो आसा म्हूण कोण जाणा. एक पांय तुमचो होंडा आहा आनी एक पांय वयर आहा आनी मात्ताय बोवाडी व्हडली. आतां हो व्हिडिओ कोणा लागत तेणें आपणाचे घेवचो पुण्याक कितें वायट कॉमेंट मानाकाय. मागीर तुमचो फाट सोडपाना कारण तुमचें नांव ना हे व्हिडिओ फकत एंटरटेनिंगे आहा. आनी बिल्मा कोड आहाय तेंचेर येता आनी एक थोडे दिसांनी बिल्मा कोड पळय आहाय तेंचे येता हांव. स्लो येतलो उडी मारून स्लो येतलो बेश्टे येना. ह्यो काळजांतल्यान देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच आनी आय लव यू. आनी एंटणीची आनी तेगे बायलेची हाजे मुखार केन्नाय कोणूय नाक जाला बोगलाट कितें घाता न्ही मुझसे बुरा कोई नहीं होगा. याद रख. मैं क्या करेगा बात में तुमको पता भी नहीं चलेगा. हांव कित कोता तो तुमकां खबर पासूं ना. हेजे मुखार चुक्कोन पासून एंटणी वाटी येनाकाय. चिंगू म्हणटाय तेजे वाटी येनाकाय, तेगे बायल भुरग्यांक वाटी येनाकाय. मागीर चोय तुमी आनी फ्रेडी आनी तेगे भुरग्यांचे वाटी येनाकाय. मागीर हेजे मुखार तुमकां सोडपाना. देव बरें करूं काळजांतल्या तुमकां.